तुम्ही जे लायल्यात न्हू ते कल्टिवेटेड स्पीसीस डॉमेस्टिकेटेड आणि हे नॅचरल त्याची मिरयां खावंक येता. ही दाट हांगा खूब मसाल्याची झाडां आसा आनी चडांत चड तुमकां मसालो जर पळोवपाक जर जाय न्हू तिखी जायफळां बी जाल्यार एक वाघेरेचेर देवराई आसा तिचें नांव आसा माऊलीचेर राय. आयज कणकुंबी जी देवी आसा माऊली ती त्या रायन आसलेली. ती देवी गेल्या बरोबर त्या देवी वांगडा तिची सया केली. राजेंद्र केरकार सर म्हाका सांगात ह्या तळयेचें म्हत्व कितें? ही जी तळी आसा न्हू ह्या तळयेचे उदक जे आसा ह्या तळयेक कितें म्हणटात? ह्या तळयेक जे आसा ती निरंकाराची तळी म्हणटात. म्हणजे तिची झर ती आनी हे बैलाड्याचें झाड आसा आनी त्या बैलाड्याच्या मुनातसून ही झर सुरवात जाता. हेका वखदी गुणधर्म आसा आनी तेचें वैशिश्ट्य असें आसा की ते उदक जर तुमी पियाले जाल्यार तुमकां अपचनाचे जे त्रास आसा ते कमी जाताले. म्हणजे पोटान व्यवस्थितपणान पचन जावपा खातीर हे उदक म्हत्वाचें योगदान दिता. बरें देव बरें.